हर एक साक्रामेंत आमच्या क्रिस्तांव समुदायांत प्रमुख स्थान घेता आनी भलायकी मागचें आमच्या कोंकणी समुदायांत प्रमुख स्थान घेता. आमी बऱ्यान जाणाव एका भांगार मनशान एका बऱ्या मनशान कितेंय आपुडल्यार सक्कट बरेंच जाता आनी आमचे पैकी एकलो भांगार मनीस तशेंच बरो मनीस आमचे मदगत आसा आनी तांची हांव तुमकां मोटव्यान वळख दिवंक आशेतां. तांची वस्ती कुलशेखरांत आनी फिरगज बागेवंत कुर्साची फिरगज कॉड्डेल ह्या फिरगजचे जावन आसात. दायजी दुबाय हाचे ते एक वावराडी जावन आसात. एक कोंकणी पत्रकर्तांचो हो एक संघ जावन आसा. 7 वर्सांचो काजारी जिविताचो बरो अनुभव मानेस्तीन रेनिटा टावरो हांचे संगी तशेंच इथन राफायल म्हणल्या नांवा खाल एका चरक्या भुरग्याक देवान हाका देणें जावन फावो केलां. कोंकणी कोंकणी भास मरता मरता म्हणून साबार जाण चिंताप आसा पूण कोंकणी भास मरना आनी अशें कोंकणी शिकच्याक साबार जाण मुखार येत आसात आनी हो एक मानेस्त कोंकणी वावराडी कोंकणी भाशेन तांणी डिप्लोमा करून तातूंत एक पदवी तांणी आपणायल्या. ते कवी जावन आसात तशेंच एक लेखक जावन आसात. साबार कोंकणी पत्रांनी तांची लेखकां तशेंच कवन पयस जाल्यांत. daijiworld.com आमी सगळेस्तांनी हें नांव आयकलां जावं पुरो. हाचे ते मार्केटींग मॅनेजर जावन आसात. हें एक न्यूज वेब पोर्टल आनी ते जावन आसात मानेस्त प्रवीण तावरो. मगाचे न्हू आमी सोमेस्तां ताळ्यांच्या शिवरान व्हडा मानान गौरवान आयच्या ह्या सोबीत सुंदर तरण्या जोड्याक भलायकी मागच्याक बरें मागच्याक एक निपूण व्यक्ती जावन वेंचून काडला मानेस्त प्रवीण तावरो तुमचे मुखार. दोन काळजां एकवटताना एक जातली दोन कुटुंबां देवाची कृपा आसतना मागून धाडतात घरची आल्मां. देवादीन विल्फी रेमिंबासान आपल्या काजार म्हणल्या पदांत अशें म्हणटा, काजार म्हळ्यार दोन काळजाचें मिलन चेड्याचें आनी चेडवाचें देवाच्या कृपेन लोकांच्या साक्षेन दोगांयनी एक जावचें. देव बरी सांत दिवं मोगाच्या ओवळ्यांक. काजार असो सक्रामेंत जावन आसा एक अपूर्व आनी म्हत्वाचो सक्रामेंत. कित्याक म्हळ्यार हो सक्रामेंत पयले फावटी दोगांनी सांगाता घेवचो जावन आसा. व्हंकलेच्या कुटुंबाची वळख कर दिवची जाल्यार देवादीन जेराल्ड डिसिल्वा आनी मरिया डिसिल्वा हांकां दोगां भुरगीं. पयलें वजाण्णा, दुसरो डेनियल जयश्री लागीं लग्न जावन आपल्या 3 भुरग्यां संगी मोडबित्रेन वस्ती करून आसा. वजाण्णा आयची वकाल प्रस्तूत गोदरेज प्रॉपर्टींत एसिस्टंट मॅनेजर जावन वावर करून आसा. न्हवरे आल्फ्रेड विशयन वळख करून दिवची जाल्यार आल्फ्रेड डेनिस आनी ग्रेसी रोड्रिगास बाळ्ळेवण्णूर हांच्या 4 जाणां भुरग्यां पैकी चवथो मलगोडो जावन आसा बोनेट क्लॅरन्स आनी त्या लागीं लग्न जावन दोगां भुरग्यां सांगाता बाळ्ळेवण्णूरान वस्ती करून आसा. एझेल डॉल्फी लागीं लग्न जावन एका भुरग्या सांगाता दुबायन ती वस्ती करून आसा. तिसरो आश्विन टेरन्स मेबुला लागीं लग्न जावन दोगां भुरग्यां सांगाता बेंगळुरान वस्ती करून आसा. चवथो आयचो न्हवरो आल्फ्रेड दीपाक दुसान इन्फ्राकोर बेंगलोर ह्या कंपनींत जनरल मॅनेजर जावन वावर करून आसा. काजारी जिवितांक थोडे इशारे दिवचे जाल्यार एकामेकाक गौरवान आनी मानान लेखा, एकामेकाक बरी तालेंत आसल्यार प्रोत्साव दिया, एकामेकाच्या वडिलांक गौरव दिया, सुखी करात पूण बोक्साने ताच्या सांगाता आसूं, एकामेकाच्या सांगातांत मस्त वेळ करसिया, मागण्याक तुमच्या जिवितांत म्हत्व दियात. 10 tips for a happy marriage. Watch your relationships, pay full attention, share enjoyable activities. चवथें, learn from your experience. पांचवें, बी पोलायट. सवें, never say I told you so. सातवें, don't keep score. आठवें, Watch out for the little things. णवें, ग्रीट your partner happily. आनी धावें, respect your spouse privacy. Congratulation Alfred and Hosanna. I wish you both a happy married life. Thank you. Every company has your own tagline. For example, Boost, it's a product, and it has a tagline that Boost is the secret of my energy. It says, Boost is the secret of my energy. And from today, Alfred and Hosanna, you both should have a tagline, and it should be that Jesus is the secret of a happy married life. Wonderful, beautiful, with rich words, toast has been raised by Mr. Praveen Tauro. So I thank on behalf of this lovely couple, Mr. Praveen Tauro. So can we all give rounds of applause to Mr. Praveen Tauro?